आमचें नांव घालचें तर तुझ्या मतान आमचें नांव म्हटल्यार हय म्हणजे तुका हांगा ते म्हाज्या वाड्यान पडना ओके. सांगचे म्हळ्यार हांगा पडटा सुशांता म्हाज्या वाड्यान थंय पडटा आमचे एक्स चेअरपर्सन दिपाली सावंत हे वर्ड म्हणून ना ना हांव उलोवचें पडलें म्हाका कित्याक तो हांगा अशें सोडा भितर सोडत नाका जालें बशिल्ले सगळे आवाज आयलो आनी धांवले आमी ओके आनी आयज आमी धांवना जाल्यार विराज च्यारी म्हण आशिल्लो आमचो फ्रेंड केदार च्यारी म्हण आशिल्लो सगळे चारीच आमचे फ्रेंड सगळे हांगा उलयताले विक्टर म्हण आशिल्लो आनी जाप धांवन गेले एकामेकाक मारल्या तेंच्यान ते रस्ता वाळ सगळो हॉटेलाचें नांव तर पयलां तुमी हांव आनी सांगना हॉटेलाचें नांव तूं पळय घे आनी ते हॉटेल कोणाचें तेमी ते सगळे जग जाणा पूण त्या हॉटेलाच्या ओनराक आतां तो कोण घेवन आयलो पळय जाल्यार सगळ्यांक पयलीं आतां कोणाचे तकली फुटले आनी कितें फुटलें पोलिसांक हाडले आनी पोलिसां बरोबर वयर गेले सगळे लिपिल्ले सगळ्यांक पोलिसांनी अरेस्ट केले आनी जाल्या म्हाका दिसता ही सेकंड टायम केसी फर्स्ट टायम आनीकदां जाल्ले पूण हांव इतलीच मागणी करता आमचो मार्गांव PI जो आसा तुळशीदास नायक ताणें सारकें असल्या हॉटेलांनी कोण दवरता तेंचे डिटेल्स घेवचे केन्ना खंयचे गुन्हेगार आसपाक शकता खंयचे बीन आनी खारेबान म्हणजे तूं पयलीं जाणा खारेबानाचे भुरगे आमचे सगळेच सुदारलेले आसा आनी भायले लोकांक हांवें करता आतां तूं पळय आतां तूं खारेबान मागला पूण हितून कोण ना आमचे कोणूच ना हांव तुका सांगता आमचे सगळे भुरगे थोडा आसा सध्या तरी नाका जाल्यार लोक येवन करतले फाल्यां मर्डर जाल्यार पेपर आयल्या खारेबान पूण आज तशें मागलें म्हाजें परते ते खारेबानांतला पिड्ड्यार जावपाक ना पूण आतां सगळ्या लोकांनी सगळ्या एक जाण आतां कितें उलयता तें पळोवया तें सांगताले म्हाका पळोवया थँक्यू